नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी आयज न्ही आमी कितें करुया। हे पळया आमगे चिकन हाडलां। आतां हे चिकनाचे हांव तुमकां न्ही बऱ्या पैकी रस ऑमलेट करून दाखयता। भुरग्यांक कितें आसता ते स्ट्रीटाचेर वाटेर गाडे बीन आसता पळय, ताचेर बीन असले रस ऑमलेट करता। भुरग्यांक बीन ते आवडटा न्ही, ताका लागून हांव घरानूच करता। आनी हे आतां आसा पळय ते अर्द किलो सुमार चिकन आसा। कितलेंय चिकन घेतल्यार जाता। आनी तुमकां हांव साहित्य कितें लागता पळय तें हांव तुमकां मागीर सांगता। आतां पयलीं आमी कितें करुया, हें हांवें धुवन दवरलां, तातूंत न्ही मीठ आनी हळद घालुया। आनी हे पळय आलें, लसूण, हिरवी मिरची आनी ओली कोथंबिरीची पेस्ट घालुया। आनी हे मॅरिनेट करपाक आमी दवरुया। पयलीं हेका लावया आनी बरें अर्दें वर हे अशें दवरुया लावन। आतां हे आमी एक वर दवरतलीं न्ही, ताच्या पयलीं भितर न्ही हे पळय लिंबू अर्दो घेवया आनी तो भितर पिळुया। आनी परत मिक्स करुया आनी तशेंच दवरुया। आतां हे साहित्य तुमकां हांव सांगता। हे पळया, हे कांदे घेतल्या, 2 घेतले ते आनी 1 नाल्लाची सोय। कांदो मातसो चड घेवंक जाय आनी तुमकां जर सोय कमी जाय तर कमी घातल्यार जाता, पण मातशें ती ग्रेवी जावंक जाय न्ही, ताका लागून हे मातशें जादा घेवचें पडटा। आनी हे आसा ओली कोथंबीर, टमॅटो, चिरलेलो कांदो, मीठ, गरम मसाला आनी लाल तिखट। आमी हळद घातलेली आसा चिकनान। आतां आमी कितें करुया, पयलीं आमी शिजत घालुया चिकन। पळया, आतां हांवें तोप दवरला गॅसीचेर आनी तातूंत तेल घातला, तें तापलें। आतां आमी कितें करुया, चिरलेलो कांदो आसा पळय तो घालुया। आतां पळय कांदो जाता न्ही, आतां तातूंत आमी कितें करुया, टमॅटो घालुया। एक टमॅटो घेतला। आतां हे पळय टमॅटो जालो, आतां तातूंत हे चिकन घालुया। आनी सोमतो लाल तिखट घालुया। हे पळय तांबडो मिरचेचो पावडर घालुया आनी इल्लोसो गरम मसालो घालुया। मागीर गरम मसालो थोडो घालुया। आतां हे पळय धवळ हे न्ही, हे पळया। आतां कितें करुया, तातूंत न्ही जालें तेका 1 मिनीट ढवळीत रावलें आनी आतां तातूंत हे पळय ह्या जायदानान उदक घेतलें, तें उदक हातूंत घालुया। आनी आतां हे धापून दवरुया शिजोनी चिकन। आतां आमचें चिकन आमी शिजत दवरलां न्ही, तितल्यान आमी कितें करुया, वाटणाची तयारी करुया। आनी तेका लागून पळय कांदो घेतला आनी सोय घेतल्या, ही आतां पयलीं भाजून घेवया। ताका लागून कितें करूंक जाय पळय, तेल घातलें कायलेन हांवें, तें तापलें आनी आतां भितर कांदो घालता। हे पळय आतां कांदो भाजलो न्ही, म्हणजे ओनियन, आतां भितर सोय घालुया। आनी ही आतां सोय आसा पळय, ती बरी गुलाबी रंगाची जायसर सोय भाजपाची आनी बरो बारीक गॅस करूनच भाजपाची, मागीर टेस्ट बरी येता। आतां हेका मदीं मातशें धवळुया, नाजर सकयल लागता चिकन। आनी हेका परत धापून दवरुया। ही सोय आतां पळया बरी भाजली। आतां ही हांव मिक्सरार ग्रायंड करता, म्हणजे तिचें वांटण करता। आतां हे ग्रायंड करता आसतना हांव कितें करता, ही सोय घातल्या न्ही, तातूंतच पळय गरम मसालो घालता आनी ग्रायंड करता। हे पळया चिकन आतां हे शिजलें, कलर पळया बरो आयलो न्ही। आतां तातूंत वांटण केलां पळय तें घालुया
आणि हे आसा चिकन पळय ते 25 मिनटां जाली आतां शिजले आणि 5 मिनटां आमी आतां वाटण घातल्या उपरांत शिजोवया आणि मीठ घातले म्हणजे जाले रेडी। हे पळय वाटण आहे वाटला हे पळय ते आतां घालता आणि उदक घालता आणि बॅलन्स करता। हे पळय बरें वयर कड बरो आयला न्ही आणि बरें जाला ह्या। हे पळय आतां भितर न्ही टेस्टीक मीठ घालुया आणि एक खतखतो आयलो की जाले। मीठ घालुया इल्ले उदक घातलेले आमी न्हू इल्लेच घालुया आणि पळोवया पयलीं। अशें रस्सा जावंक जाय तेजो। आता एका खतखतो येता म्हणसर आमी ऑमलेटाची तयारी करूया। हे पळया आता चिकन हे रेडी जाले। हे पळया बरें कड बीन बरो येयला बरें जाला टेस्टीक आनी बरें जाला। आता भितर कितें करूया ओली कोथंबीर घालुया आणि गॅस बंद करूया। आता हे पळय जाले गॅस बंद करता। आता हे ऑमलेटाक लागून साहित्य कितें जाय ते सांगता। हो आसा ओनियन ओली कोथंबीर आणि ग्रीन चिली आणि हे इल्लेशें घेतला मीठ ते तातूंत घालता आणि हे सगळें मिक्स करूया। आणि 2 हांवें तांतयां घेतल्या म्हणजे एक ही आतां फोडटा आनी हातूंत घालता। आता ही 2 तांतयां ही पळय घातली भितर आता हे मिक्स करूया। हे पळय आता हांवें तवो दवरला गॅसीचेर ताचेर इल्लेशें तेल घालुया। हे पळय आता तेल हांवें घातले आणि आता आमी कितें करूया हे पळय सगळें मिक्स केला न्ही आनी दवरला ते आमी घालुया। आपल्याक जाय पळय ते करप। आणि आता हे भाजूया। आता हे आमी परतुया। पळय कलर काय बरो आयलो। आता हे जाले आता तुमकां सर्व करता। हे पळया आता हे तांती हांवें काडले भाजून न्ही आता कितें करपाचें सर्व कशें करतात ते तुमकां दाखयता। आता हे चिकन न्ही दवरपाचें पयलीं आणि तेजो रस्सा आसता पळय तो असो वयर घालपाचो। घातलो न्ही रस्सा ताचेर 1-2 फोडी दवरपाच्यो आणि ओली कोथंबीर कांदो घालपाचो वयर आणि लिंबू दवरपाचो आणि पावा बरोबर सर्व करपाचें। आता हे पळया तुमकां सर्व केला रस ऑमलेट आणि म्हाका एका सबस्क्रायबरान सांगलेले आपल्याक दाखय रस ऑमलेट कशें करता ते। हे पळया तुमकां लागून करून दाखयले आणि अशें तुमी मुद्दाम करा आणि बरें टेस्टीक जाला सारकें
आणि त्याच्या बरोबर हे पळय उणे घेतल्या आणि असे उणे बीन ना जर तुमगेर ब्रेड आसा जर खाया, पाव आसा जर खाया हाच्या बरोबर आणि मस्त सारखे रुचीक जाला. ताका लागून तुम्ही मुद्दाम करून पळया, खाया. त्याच बरोबर म्हाका लायक करा, शेअर करा, सबस्क्राईब करा आणि तुम्ही आता व्हिडिओ पळयता न्ही ताका लागून हांव तुमकां मनासून सांगता थँक्यू आणि देव बरें करूं.